वाटो आमकां सलीस केल्यात ह्या मनशांनी कायदे कानुना रिती रिवाज म्हणून घालां तुज्या म्हज्या आमच्या माथ्यार पूण 30-31 वर्सां जावन म्हाका हळू केलां सोम्या ह्या रितींत हांव रिवाजांत हांव कायद्यांत हांव कानुनांत हांव संस्थांत हांव आनी केलें कॉन्स्टिट्यूशन इन्स्टिट्यूशन आनी केलें कॉन्स्टिपेशन म्हणून हांव तुमकां उक्त्यान सांगता हें मनशांनी केल्लें भाव भयणी जेजू आयिल्लो काल्याक सुटका दिवंक आनी आमकां ताजी करूंक ताजे शिस्त करूंक जेजू धर्म स्थापन करूंक संवसाराक येवन आयिल्ले पिलाताक ताणें कितें म्हळें म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हणालो वय मू तो हांगा संवसारांत ताजें राज स्थापन करूंक आयलो हांगे सो डोंट वर्क फॉर क्रिश्चियनिटी हांव उक्त्यान सांगता क्रिस्तांव धर्मा खातीर वावर नाकात भाव भयणीनो हांगा हें जालें तें जालें तें जालें क्रिस्ता खातीर सांग पावल कितें म्हणटा हांव क्रिस्त असो म्हणटा तो आयकून हांगा आतां कोरिंथकारां बरोवन आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो हळू जालें क्लियर जालें उरलें पुरो कान उडयलें नाका आमकां तुका म्हाका आमकां नाका देखून सो ह्या लेकार तुवें आनी हांवें आमी पाताक करना आमी देवा तावन संबंद होगड्या लागीं म्हणलें ओसेयाच्या बुकांत हांव 14 आनी 3 Hosea chapter 14 verse 2 and 3 इस्रायला सर्वेस्परा ताचे पयलीं वयर कितें म्हणलां वन्नाच्या वयर पाताक रडप आनी नवें जिवीत पाताक रडप रडो आनी नवें जिवीत आतां वास इस्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये परतून उलो तसो देवा सरशी पट्टी ये कसो वेचीक पूत आपल्या बापाय सरशी पट्टी आयलो बरी वपार दिल्या जेजून त्या कस्तळांतले त्या पथकांतले त्या कोट्यापणांतले त्या अंधकारांतले त्या काळोखांतल्या त्या नश्ट्यांत अधर्म्यांत बुरश्यांत त्या वायट संवयांत थंय मागीर पाटये मात्र न्ही हर एका वायट संवयांत पाटये म्हणटा जोएलाच्या बुकांत 1:5 ऐका बेबद्यानो म्हूण सांगता बेबद्यांक जोएल चॅप्टर 1 and verse 5 बेबद्यानो जागे जाया आनी रडा पिये म्हणना राती उठोन बेबद्यानो जागे जाया आनी बोतल उक्ती करा म्हणना ह्या काबाट उक्ती करा भार उक्तें करा म्हणना बेबद्यानो जागे जाया आनी रडा आतां बेबद्यांक मात्र खंयची ती वायट संवय मोबायल पळयतले राती उठा आनी मोबायल ना उठा आनी रडा सिरियलां पळयतले न्हू उठा आनी मॅच पळयतले उठा आनी काय पळय ऑनलायन पळय पुसून पुरो सोदून काडटले आनी उठा आनी हर एका वायट संवय येता उठा आनी रडा दाकासोर येतल्या न्हू नव्या दाकासोऱ्या खातीर विलाप करा आतां नवो दाकारोस म्हणटा दाकासोरो म्हणटा एक खाली एक तुका उदाहरण मात्र नवे सोदतले न्हू नवे काण नवे पिमान नवे नेसन नवे सगळें नवे आज हर एकले नव्या फाटल्यान आसा नव्या फाटल्यान पुरो न्ही पूण कितें आमचें नवें आमी जोडीचे ते आमकां जोडूंक ना कितें तें नवें कोरिंथकारां पयल्या पळय दुसऱ्या पत्रांत 5:17 ते नवें आमकां जोडूं नाका नवो वायन जायचें नवो सोरो जायचें नवें नेसन जायचें नवें खाण जायचें नवें पिवण जायचें नवें घर जायचें नवें बायक जायचें नवें सायकल जायचें आनी काय सायकल कोणाक नाकात तशें म्हळ्यार कोणीक लोक क्रिस्तांतय जियेता तर आतां कितें नवें हें नवें कितें तें तूं आतां हें सकयल संवसाराचें सोड न्हू क्रिस्तांतय जियेताय जाल्यार तो एक नवी रचना हें नवें